बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमी ह्या विविध त्या सहा खातीर आमी मागता विशेष जावन जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. कॅल्विन फेर्नांडीस नावी मुंबय, तानिया ए सांताकाटे, सिल्विया कुटिनो मीरा रोड, जनल वियोना पिरेरा कुलशेकर 14th वेडिंग एनिवर्सरी 1000 वार्षिक दिवस आचरतात. रोनाल्ड आणि शार्लेट पिंटो बाजपे तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. तुमच्या जिविताचेर देवाची आशिर्वाद मागता. बरी भलायकी, सुख, संतोष, शांती, समाधान आनी तुमच्या गरजांनी देव पावोवन दी म्हणून मागता. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. दैवीक लोरेत्र मंदिराद्वारे वर्ती अजापां विजमिता आनी कृपेची जर अनुभव केल्ली ती. एलोशियस मँगलोर, फ्रेडरिक जेस्सी डिसोजा बॉम्बे, जोसेफिन फेर्नांडीस तीर्थहಳ್ಳಿ, किरण मास्कारेनस मुणकूरू, अविता एन्सिल्ला डिसोजा किरे, तेरेसा मोंतेरो मँगलोरू, जेसूच्या ल्हान फुलाच्या मानाक सांतेरसच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा मुल्की, शांती फेर्नांडीस फेर्माई, वसंत मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोरू, मास्टर डियोन आनी बेबी डियान सिक्वेरा उडपी, एमिल्डा सल्डाना मुल्की मिलाग्रीस आपल्या जनना संदर्भी बर्थडे संदर्भी देवाकार गाणी हपलाप दिता. मेल्विन मोरास कुडपू, वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोरू, सरिता डिसोजा पनीर, शांती गोम्स मुंबई, लुडविना आयरीन तावरो उद्यावर, अनिल पिंटो आनी कुटुंब आग्रार, जेजू बाळकाच्या मानाक जीवन सल्डाना आनी कुटुंब गेल्या त्या 5 वर्सां तावन डिवायन कॉल सेंटर मुल्कीचे रेतिऱ्यो ऑनलायन पळोवन आसा. मीस आनी आराधन ताच्या द्वारे जायतें बरेंपण लाभलां देखून देवाकार गाणी होपलाप दितात. एव्रिल फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोरू, फ्लोरिन कोयेलो सुरतकल, मॉलिन डिलिमा मँगलोरू, लीना पिंटो आजेकार, क्रिस्तीन फेर्नांडीस कैकंबा, डियोन विक्टर लोबो कुलशेकर, शांत सुहानी प्रियांका पिंटो मँगलोरू, ऑल्विन मिनेजस आनी कुटुंब वेणूरू, प्रीती आयवन लोबो मणिपाल. ह्या सर बरेपणा पासून देवाकार गाणी होगलाप दिवया. अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू, अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू. आतां विविध त्या सांग पासून मागोंक आमकां उलो दिला त्या पासून आमी मागया. सुरक्षीत पयण जावच्या पासून सगळ्यांक कुटुंब पयण कच्चार आसा. इजाबेला आनी कुटुंबाची बेंदूरू मँगलोरू, बरी भलायकी लाभच्या खातीर अनिल पिंटो आनी कुटुंब आग्रार, बरी भलायकी लाभच्या खातीर कुटुंबाच्या सोसान्यांक एनिसिया डिसोजा मुंबय, अजित लविना फेर्नांडीस भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासून बॉम्बे तावन, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड, एमिलिया सल्डाना मँगलोरू, आनंद गोम्स एक बरी सैरीक जावच्या पासून बँगलोरू, रोनाल्ड पिंटो मँगलोरू, मेरिल डिसोजा बरें काम मेळच्या पासून कुलशेकर, सुहानी प्रियांका पिंटो मँगलोरू एक विशेष त्या सांग पासून, टीना आनी विक्टर डिसोजा, आयेशा डिसोजा रेफ्रटी अँड कुटुंब आसा ऑस्ट्रेलिया हांच्या विशेष त्या सांग पासून, टीना आनी विक्टर डिसोजा आवा रेफ्री ऑस्ट्रेलियाच्या बऱ्या भलायके पासून, तशेंच निशा डिसोजा आनी कुटुंब US आसा तांच्या बऱ्या भलायके पासून, तशेंच ग्विनेथ रेफ्री USA हाच्या बऱ्या भलायके पासून. ह्या सर त्या सांग पासून सांगात मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया, आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासून आमी मागया. कुटुंबां सरलेल्या समेस मालगाडाचो उडास करता. सेलीन डिसोजा उजरे, देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, कार्मिन सिक्वेरा थाने, 12th डेथ एनिवर्सरी फ्रेडरिक अंद्रादे उर्वा मँगलोरू, 4th डेथ एनिवर्सरी मेरी ग्रिगरी डिसोजा मलवानी मालाड मुतरंगडी, मैनासो मरनासो उगडास ग्रिगरी फेर्नांडीस कालातूरू, अँटनी आनी मॅगदलीन डिसोजा किन्नीगोळी. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. स्टेफन गीता आनी लायनल फेर्नांडीस मुंबय, मारिया बॅप्टिस्ट आनी क्रिस्तीन सिक्वेरा किन्नीगोळी,
एडवर्ड आणि रॉबर्ट सिक्वेरा किन्नीगोळी जोसेफिन चिन्नप्पा आणि मेरी किन्नीगोळी जेराल्ड गोम्स वुडपी ऑन हिस डेथ एनिवर्सरी ऑन हिस बर्थ एनिवर्सरी कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करतात त्या कुटुंबाची भुरगीं मैसूर ताव थोडे फावटी नांव सांगूंक विसरातात या नांव बरोवंक विसरातात देखून नांव ना हांगासर पळय बर्थ रिमेंब्रन्स 72nd देवादीन जॉसी लेविस पानियूरू देवादीन फ्लोरिन क्वाड्रस डेथ एनिवर्सरी पानियूरू देवादीन विन्सेंट मोंतेरो वामंजूरू 18th डेथ एनिवर्सरी लूसी मारिया टेलिस ताकोडे आर.एस. रोड्रिगस आणि संतान डिसोसा मुंबई जॉन आणि मोंतिना सँक्तिस डोंबिवली ईस्ट अनाथ आत्म्याचो उडास करता मारिया हॉस्पेट कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता लीना डिसिल्वा मुडबिद्री देवादीन बबिता लविटा लोबो हिलरी सल्डाना आम्ब्रोस सिक्वेरा सरिता डिसिल्वा कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता अल्विटा एन्सिल्ला डिसोजा किरें फ्रांसीस वॉल्डर आग्रार डेविड डिसोजा बॉम्बे मार्क बीसी रोडू सेबॅस्टियन डिसोजा बीसी रोडू डेल्फिन आणि फ्रांसीस डिसोजा पडबिद्री फ्लॉसी आणि सुनील डिसोजा पडबिद्री मनोज आणि आयरीन डिसोजा पडबिद्री ऑलिवर क्रिस्टोफर आणि लिली डिसोजा पडबिद्री ॲग्नेस आणि जेसुदासी आणि प्रेम डिसोजा पडबिद्री पुलकतून आत्म्याचो उडास करता जसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री अनाथ आत्म्याचो उडास करता जसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता जसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री देवादीन एव्हरेस्ट सबीना मस्करिनस पुत्तूर कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता जुडी आणि पॉल पिंटो मँगलोर लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता लिली अल्वारिस मुक्का कुटुंबां सरलेल्या मलकण्याचो उडास करता रीटा डिसोजा मँगलोर ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांबोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बोट तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन सोमल्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या कामकाज जावन बलिदान दयेन आमकां तूं फावो करतनिया तुमच्या तुजें दैवीक वरदान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो वर्साच्या 21व्या आयताराची देवस्तुती आज आमी आचरण करता आनी बरो संदेश आमकां आयच्या तिनी वाचपांनी मेळटा संदेश असो आसा देवाक आमी विंसया आनी देवाचे साक्षी आमी जावया आमच्या जिवितांत देवाक विंसून देवाक साक्ष दिवंक देवाची कृपा आमकां जाय आज ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आमी देवाक अर्गां दिवया एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया देवाक अर्गां दिवया आमचो देव बरो आमकां आज प्रत्येक तरान हांगासर सांगाता हाडलो तो आमकां ताची येवजण जावन आसा आमी ताचे सुवाय आसा जाय ताका विंसी जाय ताका साक्षी जाय देवाक आज त्या खातीर अर्गां दिता आसतना सबारपणी आमी ताका साक्ष दिवना आमी ताचे तावन पयस केल्या ताका आमी विंसूंक ना ताका आमी नेगार केलें सांडलें ते सर पथकां खातीर संदर्भा खातीर आमी आमची पथकां वळखून सुमे लागचें एकामेका लागचें बुकसणे मागया सांगता आमी म्हणया हांव पथकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आधारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवंतान संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
बुजे खातीर आमच्या सर्वस्व देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा सगी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पौरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. एक घडीभर मौनपणे आमची गरजो सम्याक आमी ह्या घडये समर्पया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय, जे तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या तीर संवसारान सर्गींच्या सदां बाळटल्या सुखाचेर आमची काळजां मनां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जोशुआ पुस्तकांतलें वचप. जोशुआन शेकेमाक इस्रायलाच्या सर कुळयांक जमो केल्यो. उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मलगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयलें आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सरेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले. पूण तुमी सरेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूं तुमी खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवाची.
मुझे आनी मुझ्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सरीसपराची सेवा करतले हांव लोकांन जाप दिली सरीसपराक सांडून आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मन ना कित्याक सरीसपर आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडल्ली आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड आजापां केल्ली आमी गेल्ले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैण करूंक गेल्ल्या त्या सर लोकांच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या देखून आमी सरीसपराची सेवा करतले हांव कित्याक तो आमचो देव देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार Sakon poleya, serves por kitlo swadiko. Serves para ham sada denu astolo. Tache vakan tute kalan astana muja vontache rastale. Serves para varve muja atmya Odvik melta he aikon dublia dakta santos jata Sakon poleya, serves por kitlo swadiko. Serves parache dole nitivantanche raza anitache kan तांच्या उल्याक भोगते आसा सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता संवसारांत तांचो उगडासच आळवून चोडता Sakon poleya, serves por kitlo swadiko. नीतिवंताचे बोबेक सर्वेस्पर कान देता आनी सर्वाय कश्टान वारांतली तांकां नेमरता गती दुखेन बरवतल्या सोमी लागीं साचा बरवसो कणलेल्या हात दिवन तो उखलता Sakon poleya, serves por kitlo swadiko. Sakon poleya, serves por kitlo swadiko. San Paulono एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो क्रिस्ततें तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कल्ती जावन चला पोतिणींनी आपल्या पोतींक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पोती आपल्या पोतिणीचे मस्तक आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पोतिणींनी सर संगतींनी आपल्या पोतींक काल जाय पोतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तशें तुमी तुमच्या पोतिणीचो मोग करा पवित्र सभा ती भो मिरी वा दुसऱ्या कसल्यांच आयब नासतना पवित्र आनी कथावण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन केली शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पोतींनी जसो आपल्या कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पोतिणीचो मोग करी जाय आपल्या पोतिणीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता
कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचें उतार हें देवाचे उपकार. तुझी उतरां सौम्य आत्मा आनी जिवी ससली जिवी दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआं प्रमाणे जिसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. कफेरनहूमच्या सिनागोगांत जेसू शिकवून आसतना ताच्या शिष्यां मदले सुबार जण हे आयकून म्हणाले, हे उलोवणें विपरीत जाले. हे आयकून कोणान जायत ह्या विशयांतच आपणाचे शिश्य गुणगुणून आसात म्हूण जेजून समजलो आनी तांकां म्हणालो, हे आयकून तुमचो भवार्थ दंडलवे तर मनशा पुतान पयलो आसलेले कडेक सोडून फाटीं वेतना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणटल्याच. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार ना. हांव तुमचे लेक उलयल्या ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसा थोडे सत्वनिना तसले. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलेलें, बापान ते देणे दिल्ले करीत कोणूच मुजशी येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिश्यां भितरले सुबार जण तसोच संगात सोडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमोन पेत्रून ताका जाप दिली, सोमिया, आमी कोणाशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची. तुमचो देवाचो भगिवंत म्हूण आमी सतमनला आनी आमकां खात्री आसा. देवाची उतर हे वाकरणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तदाय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचो संदेश बोवा पुरबायचो लांबू कांय ना, मोठव्यान तुमचे मुखार हांव नियाळटा. संदेश हांवें म्हळें, सोमयाक विशया आनी ताका साक्षी जावया. Choose God and be a witness. सोमयाक विशे आनी ताका साक्षी जावचे आयचें किर्तन पळया.
तुमकां उडास आगी काले म्हळें साकून पळया साकून पळया सर्वेस पोरकितलो स्वादी कोणे सोम्याक साकला तो ताका सोडना कोण सोम्याचो पटला ताका विंसला ताका सोडना कितलें व्हडलें मोल खालें दिल्यारी you won't leave Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून मुगाळ भवानी म्हणी एक घडीत हांव तुमचे मुखार दवरतां तुमी वाचला वा आयकला हांव नेना हांवें पयले फावटी वाचलें हे तयाराई करता आसतना शर्मावाक बारी बरें घडीत आनी हे नीस 2023 लास्ट इयर 2023 ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर सुमार 35 जणांक 35 जणांक कंदमहालांत दगदोन येतना 2008 इश्वेन मार्तीर जाल्ल्यान बागेमोन म्हूण पासारची प्रक्रिया पवित्र सभेन सुरू केल्या तांचे पैकी एकलो कंठीश्वर दिगाल म्हणलो तो एकलो आनी 34 अदर्स कित्याक अशें तांणी सुरू केलें लास्ट इयर ऑक्टोबरान आतां एक वर्स जाता येवच्या सप्टेंबर ऑक्टोबराक 2008 इश्वेन क्रिस्तवांक मस्त दगदणी आयली कंदमालांत ओरिसांत सुमार 100 जण मार्तीर मेले आनी जायतीं कोपेलां घरां इगोर्सो आनी क्रिस्तवांची सुमार इन्स्टिट्यूट्स पुरा मोडले आनी त्या वेळार ह्या कंठीश्वर दिगाल म्हणल्या क्रिस्तवान आनी 34 जण ह्या क्रिस्तवांनी सांगातांनी सोम्याक धैर्यान साक्ष दिली त्या वेळार धैर्यान सोम्याक सोडूना भावार्थ सोडूना आनी जीव राखोंक धांवच्या सुमार जणांक ह्या कंठीश्वर दिगाल म्हणल्यान तशा घरांत आसरो दिलो भितर खाण गेले आनी तांकां उपरांत थंयसर दुस्मान आयले तांणी कंठीश्वराक धर्न लगड काडले थंयसर आनी उपरांत आनी हेर 34 जण हे कोण ताचे सोय मार्तीर मेले तांणी म्हळें आमी भावार्था खातीर मोरोंक तयार पूण क्रिस्ती भावार्थ क्रिस्ताक आमी सोडना Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कितें मुगाळ भवानी म्हणी आमी समजता कंठीश्वर दिगाल 34 सांगाती आज एका वर्सात हांव तांकां बगेवोन म्हूण पसारोंक आज पवित्र सभा ताची प्रक्रिया सुरू जाल्या खंडीत ते बगेवोन जातले तांकां अजापांची गरज ना कित्याक तांणी जीव दिल्लेंत अजाप रक्त साक्षी पवित्र सभेन अजाप जायचे म्हणना सांजाव रक्तान साक्षी जावचे ही एक विसवण तांणी केली त्या वेळार कंठीश्वर दिगाल आनी 34 जण ह्या संगत्यांनी आज ते रक्त साक्षी जाल्यात देखून पवित्र सभा तांकां मान करूंक आशेता तांणी विसवण केला सोम्याक विंसले आनी सोम्याक साक्ष दिली मंगळ भवानी बरी मातेवस वंजलावस वर्धा 30 आनी 2 वळ एक उतर आसा आज आमी हांगासर आज आमी आयची आज हांगासर आसली सोम्याक आमी कशें विंसता कशें साक्ष दिता बुशा आमकां अशें असलें कांय जायना ब्लड मार्टिडम रक्त साक्षी जावं तुका आनी म्हाका अवकाश आसा की वी डोंट नो आमकां गोत्तू ना मुखार कितें कंठीश्वर दिगाल आनी ह्या संगात्यांक जाल्ले बरी वी डोंट नो पूण तुका आनी म्हाका आज ब्लड मार्टिडम न्हय सोम्याक विंसून सोम्याक साक्ष जावं ताका इंग्लिशान एक शब्द वापरता ड्राय मार्टिडम कितलीं जाणां ड्राय मार्टिडम विंसलां ड्राय मार्टिडम म्हळ्यार रगत वारय नासतना मोरचें रगत वारय नासतना आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगतींक मोरचे आनी देवाक विंसून महिमा दिवचे जोंस वंजेलावस हांगासर मातेवस वंजेलावस 10:32 कितें म्हणटा देखून मनुष्या हुजीर जो कोण
आपूण म्हजो पटलाव जो कोण आपूण म्हजो पटलाव धर म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. आमकां बावडताचेर मस्तू काले येतात, पंत वना येतात गिना. ह्या समयाक जेजूक सोन खंय वचोंक खंयच्या जाग्याक वचोंक आमकां येता गिना. आमचोच लोक, आमचीच मनशां व्हरतात थंय वच. कश्ट येतना मस्तू जाणां आसात, कितलीं जाणां आमी देवाक साक्ष दिता. त्या वेळार आमी समयाक विंचता, समयाक साक्ष जाता. हांव येना, म्हज्या बावडताक सोमा वचना, हांव त्या जाग्याक येना, हांव त्या व्यक्ती सरशीं येना. सोमी आसा, सोमयान म्हजे खातीर जीव दिला. सो आय स्टँड फॉर जीजस. आनी सोमी म्हज्या जिवितांत वयर वयर वचों सांजू हांव बाप्तिस्म मेळ्ळो. ही मस्ट इनक्रीज, आय मस्ट डिक्रीज. ताणें वाडत वाडत वचाचे, हांवें ल्हान ल्हान जायचे. कितलीं जाणां आसा आमी देवाक व्हड कर आमकां ल्हान करता, ती आमची विसवण. आज पयल्या वचपान पळया जोशुआ, मोइजे उपरांत उत्तराधिकारी म्हणटा हांव ताका. मोइजे उपरांत हो एक व्हडलो मुखेली, देवाक वळखलो, देवाचो मनीस जोशुआ. आनी त्या बसयल्ल्या गांवाक तांकां भितर सरच्या पयलें एक विसवण करूंक आपयता. डिसिशन तुम्ही विसवण करा. जोशुआ 24:15 तो म्हणटा, कितें म्हणटा? पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिना जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरतात. तुम्ही कोणाची सेवा करूंक खुशी व्हरतात. सर्वेस्पराची करिना तर कोणाची करूंक खुशी व्हरतात? आज निर्धार करा. आज निर्धार करा. डिसाइड टुडे. मागीर तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयच्या पलतडीत सेवा केल्या देवाची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या आमोरितांची देवाची म्हजी आणि म्हज्या घराण्याच्या विशय देवाची मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान युसी मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार काले म्हणटा तो आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. हांव सर्वेस्पराची सेवा करता. तुम्ही कोणाची सेवा करतात? कोणाची करतात? अन्य देवांची करतात गी. ते कंथार आमी गायता हांव न्ही जोशुआची उतरां तुम्ही हांगा गायलां जावं बरें तिरेन. सर्वेस्परा तुका सांडिना अन्य देवा कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयला गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय. हांव आनी देवा तुजी सेवा करतले. जोशुआची उतरां दी. ताणें निश्चय केलो तितल्यार लोक काले म्हणटा पळया ओळ 16 जोशुआ 24:16 लोकांक जाप दिली सर्वेस्परा सणूक आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमी बिलकुल मोडना. आमकां मोडना. सर्वेस्पराक सांडूंक हेरांची सेवा करूंक म्हाका मोडना, आमकां मोडना. मागीर कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली. ताणें आमकां भायर हाडली ताच्या बळवंत हातान. ताणें आमकां सोडयली, ताणें आमकां पवित्र केली. देखून आमी देवाक साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक. देखून ती सोडनात. मग भवान म्हणी एक्स दमदूताची कृत्या पुस्तकावर 16:30 वळ आज ती विसोन आमी आस केल्ली न्हय. जोशुआ आनी त्या लोकांनी बसयल्ल्या गांवाक वेच्या पयलें सुरवेक विसोन केली आनी उपरांत होशातीन जियेलीं थोडीं सुकलीं जावं पुरो. पूण जोशुआ सुकोवना. देवाचो मनीस देवाक विंचलें अखेर पर्यंत. त्या अवसरान तुमी वाचा. उपरांत जोशुआ कशें मेलो. देवाक तेव्हा आसलो तो विंचलें. देवाक साक्ष दिली. आनी येता कितें म्हणटा
ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बावट दवर सोम्या जेजूचेर बावट दवरू तोवर तूं बचाव तूं जातलें आनी तुजें घराणे बचाव जातलें जातलें मुखार बाबा आनी बनी आज तेच विंसोन आज पळया आयच्या वांजलांत आसा जेजू जिवीत सोंडो म्हणून शिकोवन दितना परच्या आयतरा मुखला ताच्या फुडल्या आयतरांनी आमी आयकलें मस्त आज लास्ट पार्ट जेजू सर्गींतान आयिल्लो जिवो उंडो जिवीत दिता आनी ताणें म्हळें संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस म्हजेंच रगत हें केल्ल्या शिवाय जीव ना ससनसो जीव ना म्हणटना सगळ्यांनी ताका सोडलें आनी आज पळया जॉन 6:66 सबार जण जेजूक सोडून गेले आज पळया जॉन 6:66 काले बरयलां हाचे उपरांत जेजूच्या सिसां भितरले सबार जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले गेले सबार जण आमी विंसलां देवाक म्हाका सांगा आमी केदळा जेजूक विंसल्ले केदळा हा केदळा बावतिस्मान आमी एक विंसवण केल्ली आतां आमी म्हळ्यार आमी 30-40 दिसांची आमचे खातीर आमच्या वडिलांनी केल्ली आनी आमी क्रिस्तवान जावन आमी केदळाय म्हणना आमकां मिसांव आसा म्हणना आमकां देवान मिसावान घाला ऑलरेडी कित्याक आमकां बावतिस्म आमी सुरूतावन कातोलिकां वा क्रिस्तवां देखून देवाक आमी विंसला वा आमच्या वडिलांनी विंसलें त्या विंसवणेंत आमी मुखार वचून आसा खंडीत जावन पूण आमी उपरांत विंसल्या उपरांत तशेंच जियेला जायना मुखार हरी एका दिसा जेजूक विंसूंक आसता थोडी बडी आमकां थोडी परिक्षा आमची जाता चॅलेंजीस आर देर जेजूक विंसचें सुलाभ ना पूण आतां जेजूक सोडला गे आमी आज सोडला गे तुमी आज जेजूक सोडून आमी खंय धांवून आसा गे पळया एक विंसवण करा आज ह्या सुदैवानी थोड्यांनी सबारांनी ते सोडून गेले खंय तितल्यार जेजू तांकां विचारता कोणाक विचारता 12 जणांक 68-69 John 67 John 6:67 60 आनी 7 वळ कितें म्हणटा तोवर 12 जाणांक जेजून म्हळें अपुस्तलांक जेजून विचारलें तुमी वचोंक सोदतात तगड्यांनी सोडलें तुमी वचोंक सोदतात गी तितल्यार एकलो आसा जाप दिवंक तो केदाळा पयलेंत न्हय गे कोण जाप दिता 68 वळ आनी 69 वळ 2 वळी आसा कितें म्हणटा सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली सोम्या आमी कोण आसशी वचोन सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची मागीर तशेंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सदमानला तुनसू देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सदमानला आनी आमकां खात्री आसा तूं देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सदमानला आनी आमकां खात्री आसा देखून मुखार भगवान म्हणे आमी बावतिस्मान ताका विंसला आवय बापायन विंसलें आमी मुखार वचून आसा आमी म्हळें हरी एका दिसा आमकां विंसूंक आसा पूण एक विशय हांव तुमचे मुखार दवरतां पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 तो सांत जाला गी सांत जावना तो पूण बारीक बरो भाग्यवंत एक पापसाहेब काय मस्त क्रांती केल्लो भावार्थान मस्त हुशार इंटलेक्च्युअल वातिकान दुसऱ्या महासभेन तो आसलो त्या वेळा तो दियाकोन जावन आसलो ना उपरांत याजाक जावन आनी उपरांत पापा जोआन पावल दुसऱ्या उपरांत पापसाहेब जालो रेवोल्युशनायज द चर्च बावर्तान देखून 2012 इश्वेन ताणें बावर्ताचें वर्स दिलें बावर्ताच्या वर्सा एक डॉक्युमेंट दिलें एक दस्तावेज आनी ताणें म्हळें बावर्ताचो दारवटो म्हणून 10 नंबरान ताणें बरयलें कालें बरयलें तो म्हणालो बावर्त तोंडांनी उसारसो म्हळ्यार सोम्या संगी सोम्या थंय रावोंक आमी करची विंसोवन म्हणालो आनी विंसोवन आमी केल्या देखून ह्या सोम्याक परगट समर्पीत तरान आमी साक्ष दिजे मुखार भगवान म्हणे आज हांवें म्हळें कोण तो कंठीश्वर दिगाल मार्तीर तांचे बरी आमकां साक्ष दिवंक जायना पूण आमच्या जिवितांत आमी कशें सोम्याक विंसचें
साक्ष दिवचें मुगाळ भगवान बरी सभार तरारी करीत आज एक कराळ स्थिती म्हळ्यार मागण्यात रितीरेंत आमी कोणा खातीर धांवता कोणाक सोदून धांवता कोणी आमी जेजू खातीर धांवता गी म्हाका जेजू जाय या जेजू विशयी दिल्लें चड म्हाका समजून जाय म्हणलें कोणी आसात गी वा आमी हिलिंगा खातीर धांवता टुडे आज विसवण म्हळ्यार रक्त साक्षी म्हळ्यार रगत व्हरोन आमी साक्ष दिवचें आमकां गोत्तो ना पूण आमी मोरचें आमच्या कुशेक आज आमचें मागणें सेल्फ सेंटर्ड जालां गी आमी आमचेच खातीर मागता उंची येता वा सोडवणे खातीर गालेमणी करता गी दॅट्स अ चॉयस बिगर पिक्चर अब्राहम देवान विंसतना गई ताका कांय उणें नातलें एकच उणें घालें भुरगो नातलो देखून तो भुरग्या खातीरच मागतालो पूण देवान ताका दिवना 24 वर्सां कित्याक देवान अळे तुजे खातीर वा तुका हांवें विंसलां म्हजें येवजन दुसरें आसा तुका भुरगो दिवचो मात न्ही म्हजें सोडवणेचें येवजन आसा तुवें जनांक असो बापय जायचें तुका दुसरेंच येवजन आहा म्हजें तें पयलें देवान ताका शिकयलें आज आमी आमचेच खातीर जियेता गी पळया आज देवाक विंसचें म्हळ्यार मोगाळ भगवान म्हणी सोडवून विंसची सोडवणेचें येवजन विंसचें आज देवाक विंसूंक वा हांवें म्हळें ब्लड मार्टिडम न्ही ड्राय मार्टिडम म्हळ्यार आनी एक आसा कोणीय कांय करूं दी हांवें बुकसूचें तूं आनी एकल्याक बक्षितना वायट केल्ल्यांक बक्षितना यू चूज गॉड देवाक विंसाय सैतनाक पाठ करता देखून आमी बौतिस्म घेतना म्हळालें सैतनाक तुमी पाठ करतात गी कालें म्हणलें आमी म्हणून बेश्टें तुमी घुमपी नाल्ली गोविंद आमी आमी न्ही सैतना पाठ करताय गी वय हांव पाठ करता सगळ्या करण्यांक पाठ करताय गी वय हांव सगळ्या बुलोवन एक पाठ करताय गी वय सैतान कशें भितर येता राग हगे फरीकपण अन्याय स्वार्थ सैतानाची हातेरां आसुवें सैतानाक कान गेलाय गी स्वभावतिजमान पाठ करता म्हणून आनी उपरांत पासकां बेसा वात दन सांगून आज कोणी तुका वायट करतना तूं वायट करताय की बरें करतना सुमयाक विंसाय आज बक्षितना सुमयाक विंसाय आज मारतीर म्हळ्यार घुमटी कातरचे वा करीचे म्हणून ना ड्राय मार्टिडम तुका मोरोंक जाता गी तुज्याच स्वार्थाक तुज्याच कुशेक तुज्याच सेल्फ कालें सेंटर्डनेस तेन्ना सुमी आमच्या जिवितांत ताका वडवड करता ताका विंसचें महिमा दिवची अशीच देखून मोगाळ भगवान बरी आमी आज हो निशेव करया ल्हान संगतींनी आज हांगातावन पाटी येतना पळया कोणी कोणायकी बोगसूंक आसा गे कोणायचो मोग करूंक आसा गे जायना म्हणलो तो मनीस कालय केला जावं बरो कालय सांगला जावं बरो कॅन आय फॉरगिव ताचे खातीर मागीर गी तो म्हाका कितेंय सांगता नेगेटिविटी न्ही गी तो नकारात्मक चिन्ह तशें उलयता तूं उलयनाका तूं बरें कर बऱ्या वरवीं वायटाचेर सैत वर जेसू बरें करीत गेलो आमकांय तिस देख देखून लास्ट एक उतर घडा जॉन चॅप्टर 24 पळया जेसू म्हणटा आमी मोराजे आमी मेल्ले खरीत सोमी नेंगी महिमा जायना आमी मेल्ले करीत ड्राय मार्टिडम म्हळ्यार तें सोमयाक विंसचें आनी आमी बक्षितना मोग करतना कालय सोमया खातीर ताच्या राजा खातीर करतना सोमयाक महिमा जाता आमचेच खातीर न्हय हेरां खातीर आमी करतना तांकां सोडवणें काडतना तांकां जेजू थंय हाडतना हांगासर 12 जाणां रितीर करतात हांगा सुडकेची आतां 3 दिसांची तांचे लागीं आमी उलोवन आसा वी आर टेलिंग देम
कशें सोमयाक विंशें भावड्च मात न्ही मागणें मात न्ही हर एक फावटी आमच्या जिवितांत सोमयाक हर एका संगतींत व्हरचें आज घरा येतनाय वरा काम करतनाय वरा न्हिदतनाय वरा राग येतनाय वरा झगडें जातनाय झगडच्या बदलाक सोमयाक विंसा राग येतना सोमयाक विंसा विरार जातना सोमयाक विंसा कालें दुसरें करया म्हणटना सैतान बुलयतना बनायतना कोणाक विंसचें सोमयाक विंसा ल्हान संगतींनी व्हडलें व्हडलें कांय ना जर ल्हान संगतींनी सोमयाक विंसलें तुमचें थंय कालें आसता तुमकां समस्यो नाम नांव सांगिना तुमचो समस्यो तुमकां ओझें जायना तुमच्या काळजांत मनान शांती आसता क्रिस्ताची सोमयाक विंसा ताका साक्षी दया हांगासर कालें बरयलां जो सोंजला वसर 12:20 आनी 4 वासा सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता गोवाचो कण गोवाचो कण मातयेन पडोवन मेल्ल्या करीत मेल्ले करीत तो एककडो सुरता कोण मरोंक तयार आसा कोण काल जावंक तयार दुसरें आसा पळया जशें सोमी पवी सभेचो मोग करता पती पतीन मोग करा काल जाय कोणा आयकिनाका बोगसूंक नाका मागणें करीत 24 वरां ऑनलायन आसास सोमयाक महिमा सोमयाक विंशें मगाळ बाबा तुमी आसात आय बिलीव यू आर चूजिंग क्रायस्ट तुम्ही तुमच्या जिवितांत एक ल्हान संगतींनी सोमयाक विंसात गोवाचो कण मातयेन पडले करीत पडोवन मेल्ले करीत एककडो सुरता मागीर तो मोराज जाल्यार यथेश्ट फळ दिता आमी मेल्यार मात्र सोमी आमचे थंय जिवन जाता आमी मोरना घट्ट धरता राग ते हे कोण जीव जाता सोमी न्ही कोण आमचे दोळे दांप्या इकडे दोळे दांपा वी विल प्रे इल्लें आज मागया आमी आज देवा करगां दिव्या देव आमकां आपयता एक विंसोन करूं इट्स अ डिसिशन बुक्सान एक डिसिशन आमी देवाक विंशें डिसिशन कोणीय कालें मुळां कोणीय कालें केलां आमी धरची येना एक घडी भर दोळे दांपा प्रे आयच्या मिसार आमी मागया सोमयाक विंसूं सोम्या लागीं आसात ती उतरां जिवीत दिवची आमकां ताका आमी सोडूंक ना सैतनाक आमी येडें दिवंक ना तसलें कितेंय आसा आमी सांडया आज आमकां कसलें बंदड बांदपास आसात जस्ट रिमेंबर रिकॉल कितें सक्कड तुमकां आज भेटोवंक आसा आज हे बलिदानान ह्या घडये एवढा आसा काडा कसलेय समस्ये कश्ट संकश्ट आज सोम्या कडेन सांगया सोम्या म्हाका तुजें एक हातेर कर उबी रावया आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी करया एका सेवाक सतमंता सर पददार बापतो सर्गानी परमेश्वर दिसत्यानी नादिसत्या सोरसनार आणि एका सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुत्र स्वर्गादी बापातावन जल्माला देवातावन देव उसवाडातावन उसवाड खऱ्या देवातावन सगलो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सर्गांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताक ताका कुसार मारलो ताणें कसमरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दतात तो बापा आनी पुताता निमसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो
एकेच पवित्र कॅथोलिक आणि धर्मदूतांवरवीं स्थापलेले देव सभेक सत्मानता पातकांच्या भोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ बाबूनो आमचो देव आमकां सांगाता हाडलेलो ताका विंसूंक ताका साक्ष दिवंक तसो आमकां फावो करता. त्या आमच्या समय मुखार आमची विविध मागणी गरजो आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा आमच्या पापा बिस्पाक याजकांक आनी धार्मिकांक ताणें प्रामाणीकपणी सोम्याचो पटलाव करूंक गरजसो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. सभा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा भोवारी आजार असलेल्या आमी समेस्तांनी देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जावन आमच्या आपोवण्याक सदांच विश्वासी रावंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक डिवो मावून पुनी आमचे गरजो भेटोवया. आमचो समय आज आमकां विशेष कृपा दिता ताका विंसूंक सदांचच्या योजनांत आमी आसूं. तो आमकां फावो करता. ल्हान संगतींनी ताका महिमा दिवंक आमी मागया. अस्करी कश्टा संकश्ट आसा तांकां विशेष कृपा चडवडेची सुडकेची मागया. विविध राष्ट्र आमचो देश आमी भेटोवया. समय आमकां आनी आमची सोर मागणी आशिर्वादीत करूं. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमची जिणी तुवेंच दिलेली सोर देणी घेऊन आयल्या कालपेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी सम्राव तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही गाणी. म्हज्या बाबयनो म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवीदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकाच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परसा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवट आनी शांतींत सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान चिकले आमा सुमय सांग जिवे ससनाचे. आपल्या महिमेवान सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराचे नामी येता ताकाचे कोण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावरतसो गोट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जिवानपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वची काल्स समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कोणारगत सेवतल्या आमा सुमेसान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुमयाक विंसूंकू ताका महिमा दिवंकू ताचीच कृपा आदार मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे रोशान दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळटीन सरपातकांतलीं सुटय पिडेस्टडेंतलीं गूण कर
देवसा दुस्मनार्थ्या पासांतली कंती बेसरायंतली आमकां निवार आनी सोराकांत अकलसांतली आमकां वाटय कित्याक स्वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताणें आमकां विंचला ताका आमी विंचूंक जाय अशी कृपा तो दिता देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली तू मुझे दे सदा राव तू मुझे दे दैवी कृपेन भर तूं म्हाका मास तुजें कितलेंच वादी रगत हे भोवा मुवी आत्मीक लढाई सदां दिवचे प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडे सत्म्यांक भरपूर भलायकी दिव आनी सगळें आमचें जिवे तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Vertam somia, tuo spirito aumenta. Canta somia, tu Jesus sai aumenta. Vertam somia, tuo spirito aumenta. Canta somia, tu Jesus sai aumenta.